Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dias. Concerned citizens of South Goa staged a protest against the Sunburn Festival, demanding a complete ban on the event in the state of Goa. They claim that sunburn has already caused significant harm to North Goa and fear it will do the same to South Goa. The protesters emphasize that the festival does not represent Goan culture and urge the government to promote local musicians instead. They vow to continue the agitation until the government takes legal action. आज ड्रग्स गावंडोगरी आणि कोटिगांव अशा वाठारांत पावलो हा ड्रग्स तर हे ड्रग्सांतल्यान आमचे भुरगे पेडे जातले, आमचे तरणाटे पेडे जातले. आयज सावथ गोवा पळय कितें आहा बरें दिसता तें सगळें एक्टिविजमांतल्यानच आनी प्रोटेस्टांतल्यानच सांबाळून दवरलां लोकांनी. कित्याक आमकां तशें दवरपा जाय. जायते जाण म्हणटा सानबनांतल्यान ट्युरिजम वाडटलें. फोर्ट हांवूय ट्युरिजम बिजनस आहा आनी हांव जाणा कित्याक ते 3 दीस आहा त्या डिसेंबराचे गोंय सावथ गोवा खंयचें हॉटेल फ्री आसना ड्युरींग दोज टायम ऑफ द इयर. ह्या वर्सा एक्सपोजिशनूय आहा तो खूब लोक आसतलो. जे सानबनाक येता ते सोमते पुना हैदराबाद आनी खंयसर ट्रेनीन येता, फाटल्यान एक धाकटेंशें बॅग लावन येता आनी ते बायक बूक करता एक आनी सोमते वेन्यू रोयता. वेन्यू जालें म्हणटा रातूक थिंगाच निमताय, ते ड्रग्स मारता आनी थिंगाच निमताय. सकाळीं पोत्तून ती बायक घेता, स्टेशनार येता, पोत्तून ते गांवां वयताय आपणाक गेल्या. सो हें कोण सांगता ते हॉटेलाक गिरायक हाडटा म्हणटा ती फोट खबर. आनी आमचो कल्चर न्हू एज सानबर्न म्हणटा तो आमचो कल्चर न्हू. येस वी लव म्युजीक, गोवन्स लव म्युजीक, बट सानबर्ना पळय वो टॅक्नो म्युजीक जाता तो गोंयकारांचो म्युजीक न्हू. आमकां तर गोंय प्रमोट करपा जाय जाल्यार जाय तो सांगता तशें गोवन इव्हेंट्स. आमची गोंयची कितलीं काय बरीं बँडां आहा, इतलीं वर्सां आमी आजून येयल्या. भायल्या देशांत आसता, बॉम्बे आसता, कलकत्ता आसता, दिल्ली आसता, सगळे आसता आमचे आर्टिस्ट. तांकां प्रमोट करया. डू अ गुड फेस्टिवल वेर एवरीबडी एन्जॉयज. वाय वी नीड आउटसायडर्स वेन वी हॅव गोवन्स हू लव म्युजीक एंड वील एन्जॉय इट ओवर हियर. सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारांनी आमी एक धाकटोशें आज चालू केला, पूण हो तरी सरकार तर आमचें आयकना जाल्यार हें उजो पेट्टलो. ही आमी फकत एक काडी लायल्या. सो हेजे मुखार आमी गांव गांवांनी वयतले. Corruption, it is a festival of drugs, it is become a festival of destruction of Goa. Festival of corruption कित्याक सांगता, हे फेस्टिवल जावपाक आमचे सरकाराचे मंत्री कितें कितें डिमांड करता सगळ्यांक जाणा. लास्ट मिनीट पर्यंत परमिशन तांकां कित्याक दवरता सगळ्यांक जाणा. आनी परमिशन मेळ्ळ्या शिवाय सनबर्न ऑनलायन टिकेटी विकपाक सुरू करता कित्याक तांकां कॉन्फिडन्स आसता की the politicians and the ministers of Goa have a price that they will meet. So that is why it is a festival of corruption. फाटल्या वर्सा सुद्दां तो हरिंदर सिंग काय कितें सेक्रेटेरिएटान प्रेसाक बायट दिता तुमकां याद आसतली. अशें करपाक लागलो प्रेसाक. चूप चूप. हो सेम वे this Harinder Singh speaks to the chief minister of Goa and the tourism minister of Goa. चूप म्हणटा तो. कितले पयशे जाय सांग. चूप म्हणटा आनी तो परमिशन घेवन वता बिकॉज ही हॅज ऑलरेडी सोल्ड टिकेट्स. कळ्ळें. आणि हेच लोक they realize that our ministers and our government is up for sale, so they think all Goans and all of Goa is up for sale. North Goaची जी दशा जाल्या न्ही, it is because of festivals like Sunburn. लोक येवन हांगा पळयता की बाबा हांगा जाय तें करूंक मेळटा. ड्रग्स विकात, जागे घेयात, बुलडोजर हाडून लोकांची घरां मोडात. एनीथिंग इज पॉसिबल and nobody will face consequences. That is why it is a festival of corruption. Mohit Kharangte for Herald TV. The High Court of Bombay at Goa has granted anticipatory bail to Pooja Sharma in the Asagaon house demolition case. She has been directed to appear before the investigating officer on July 22nd and participate in the investigation. The court has also set a condition that if she is arrested, she will be released on a personal bail bond of 50,000 rupees. The High Court has also mandated Pooja Sharma to surrender her passport. The District and Sessions Court had denied anticipatory bail to Pooja Sharma, after which she had approached the High Court seeking interim relief and anticipatory bail in the house demolition matter. The High Court denied interim relief to Sharma last Saturday. However, the court has now granted bail to Sharma, who is the main accused in the Asagaon case, which rocked the state recently. The High Court of Bombay at Goa has granted anticipatory bail to Pooja Sharma in the Asagaon house demolition case.
She has been directed to appear before the investigating officer on July 22 and participate in the investigation. The court has also set a condition that if she is arrested, she will be released on a personal bail bond of 50,000 rupees. The High Court has also mandated Pooja Sharma to surrender her passport. The District and Sessions Court had denied anticipatory bail to Pooja Sharma, after which she had approached the High Court seeking interim relief and anticipatory bail in the house demolition matter. High Court denied interim relief to Sharma last Saturday. However, court has now granted bail to Sharma, who is the main accused in the Asagaon case which rocked the state recently. South Goa Member of Parliament Captain Viriato Fernandes has assured all the help to the villagers of Karla who have been struggling to get basic amenities for years. Captain Viriato visited the Karla village after Herald TV and O Heraldo exposed the dark underbelly of Goa, wherein villages such as Karla have remained untouched by development or Swayampurna Goa. He urged the government to take up and resolve the concerns of the villagers. काही दीस पयलीं आमी एक भागीरथी गांवकर जी पेन्शनर आसा ती पेन्शन मेळना म्हणून स्टोरी केल्ली आनी हेचोच नियाळ घेवपा खातीर आयज आमचे जे साऊथ गोव्याचे MP आसा कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस ते तांकां मेळपा खातीर आतां वयतात. आतां हो रस्तो जो आसा हो ते पळयतले तशेंच तिका मेळटले आनी तिजी जी पेन्शनाची कितें प्रॉब्लेम आसा हें बी जाणून घेतले. On Saturday, one day before he left for New Delhi, MP Capt. Viriato Fernandes visited Karla in a borrowed four-wheel drive to meet Bhagirathi since there was no road to her house. He assured to help Bhagirathi, students and other villagers. He is the first MP to visit the village in 63 years. The 85 years old Bhagirathi has not received her pension of 2,000 rupees per month for the last 1.5 years. बरें करून राव आमी कितें आयले हांव तशें वेतुकूच जाता तितले कितले प्रयत्न आसा सगळो घालतले आमी की तुमकां तर बेनिफीट मेळना म्हणजे खंय ना खंय गोंय पळय आमी कितें म्हणटा हो सरकार आमी लोक फेल जाता तशें आमी करता. घट रावा तुमी खंय ना खंय आमी म्हाका दिसता फाटी पडले मदत करपाक तुमकां. आमकां कांयच अधिकार ना म्हणपाक की आमी गोंय डेव्हलप जालें जेन्ना आमी तुमकां सोडून गोंय फुडें पावले. तो आमचो प्रयत्न आसतलो तुमी ते गोंय बरोबर इक्वल साथ दितले. तुमी वांगडी आसतले आख्खे गोंयकारां बरोबर आनी तुमच्या भुरग्यांक कितें शिक्षण कितें करपा जाय ते आमचे प्रयत्न आसतलो. हातून आमी पॉलिटिक्स पोवचे न्ही खंयची पार्टी कितें गोंयकार म्हण आमी एक जावन फुडें सरले. सगळो प्रयत्न घालतले आमी कशें कितें जाता पळय तें भुरग्यांक. ही दोन तुमची आता ते आमचे वडील सांगताले की कोण बरो ना जालो आनी कितें जाल्यार त्रास जाता. 3-4 म्हयने पयलीं म्हाका दिसता कोणाक चादरान व्हरचो पडलो आनी तो मागीर पावतो सकयल पावतो म्हणल्यार सोंपलो. तर असले कितें आनी कितें प्रॉब्लेम आसा रस्तो म्हणल्यार तो मेन काही दीस पयलीं आमी भागीरथी गांवकर हिका खंय तरी पेन्शन हाडपाक वचपाक पडटा म्हणून हेराल्ड TV तशी हेराल्डाची आमी स्टोरी केल्ली आनी हेचोच नियाळ घेवपा खातीर आयज जे साऊथ गोवाचे MP आसा कॅप्टन विरियातो हे गांवाक विजीट दिवपाक येयले आनी तेणी सगळ्या विजीट दिली. भागीरथी गांवकर जी आसा तेका विजीट केली, तिचे जे हाल आसात तेजे बद्दल विचारले, तशेंच तिचे जे प्रॉब्लेम आसा तिचो सुटकारो दितलो अशें तेणें आश्वासन दिल्लें आसा. तशेंच बाकीच्याय जाग्यांनी ते गेले आनी ते लोकांचे हाल कशे आसा ते विचारले. आतां आमचे बरोबर कॅप्टन विरियातो जे आसा ते आसात, आमी तेंच्याच कडेन जाणून घेवया की हे सगळे हाल जे आसात ते कशे दिसले आनी कितें. कॅप्टन आमकां सांगात, आज तुमी कल्ला येयले आनी तुमी फर्स्ट MP आसात हांगा येवपी, तर तुमकां कशे दिसले, कशे हाल काडटा लोक अशे दिसले? पयले सुवातेर
गौरेश बाब हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा की तुमी ते हायलायट केले खंय ना खंय तो व्हिडिओ हांवें पळयलो की अशी एक जाणटी आमची वडील बायल आसा त्रास जाल्लो आसा आयज तिका कितले वरस मायज जाले पयशे मेळोना तिका आयज जेन्ना पळयलें खूब दूख दिसली आमकां कसले हालत जाल्ले आसा तिजे आनी हांव आमच्या पंचाकूय देव बरें करूं म्हणटा फर्स्ट टायम मेवता वळख ना म्हाका बट हांवें पळयलें की पॉझिटीव मनीस आनी ताकाय हांवें सांगलां तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा गांवान आस ते सांगा आमकां आमी आसा बराबरी मेळून आमी काम करया आमचे पळय हांगा बस्त्यांव बाब आसा बाब जितेंद्र आसा पळय आतां ताजेच पळय भुरगो तो चड वर्सां जावंक ना ताका ताचे पेसमेकर घाला ताजो म्हणजे हांगा सुविधा ना मेडिकलाची आमी हांगा साऊथ गोवा व्हरता म्हळ्यार लोक सोंपतलो सो हांगा एक एम्ब्युलन्स आसपाक जाय एम्ब्युलन्स वयर वचूंक जाय जाल्यार रस्तो आसपाक जाय सो एवरीथींग इज कनेक्टेड सो आनी एक फावट हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा की आमच्या लक्षांनी हाडलें आनी आमी परते येतले कित्याक जेन्ना आमी येतले तेन्ना सरकाराचेर प्रेशर येतलो आनी तेन्ना आमी कामां करतले आमकां तेच जाय लोकांक फायदो जाल्लो स्कुलाचेय खंय तरी भुरग्यांक ते इश्यूज आसा हांगा भरपूर तेंचे बद्दल कितें सांगूं सोदता सदांच म्हणटा भुरगीं म्हळ्यार आमचो फुडार आवय बापूय कश्ट काडटात आवय बापूय पयशे जाता तितले कशे करून सेव करता फक्त भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवन कित्याक भुरगीं वाडटलीं आनी आपणाचे जाणटेपणार पिरायेर ती भुरगीं आवय बापायक पळयतलीं आयज आवय बापायक हुस्को जाल्लो आसा इस्कॉल सारकें ना शाळा सारकी ना शाळेन बाबड्यांक 2 भुरगीं आसात थंय आवय बापूय भुरग्यांक आनी खंय सयऱ्यांगेर दवरता की तांकां शिक्षण मेळटलें वयर येतली म्हण सो असले 21st सेंचुरी आमी म्हणटा आमचो प्रधानमंत्री सांगता $5 ट्रिलियन इकॉनॉमी काय फायदो ना आमच्या लोकांक फायदो जावनी गांवच्या लोकांक फायदो जावनी ते श्रीमंत लोक कारखानेवाले इंडस्ट्रियलिस्ट वर्ल्ड रिचेस्ट मनीस जाले म्हूण कांय जायना हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर The house of freedom fighter Shankar Narayan Gad in Perne has been completely disconnected from the mainland due to the overflowing Kachi River. This is a recurring issue for the Gad family as every monsoon, when the Kachi River overflows, the access to the bridge is completely stopped. Villagers are left stranded for days. The family has requested Chief Minister Dr. Pramod Sawant and the Perne MLA to take appropriate action as soon as possible. The Kachi village in Pernem faces an annual ordeal during the monsoon season as the only access bridge submerges under the swollen Kachi River, isolating the village. Freedom fighter Shankar Narayan Gad and his family have expressed their distress over the recurring issue. एकांची आमची घरं आहेत तिथे आमची 2 घरं आहेत पाठीमागे 10-12 घरं कुटुंब त्या बाजूला आहेत आणि या सगळ्या लोकांचं फार मोठा हालत होतं कुटुंब पलीकडे रस्ता दिसला मोठा गावाला जाणारा 1.5 किलोमीटरचा रस्ता आहे हा रस्ता म्हणजे या पुलामुळे या रस्त्याचा वापर होत नाही आणि त्या वापर न झाल्या कारणाने वर्षीच्या लोकांना 12 किलोमीटर अंतर इथून लोक आपल्या गावामध्ये जावं लागतं तिथे गावातील उत्सव असतात श्रावण महिन्यामध्ये अनेक उत्सव मंदिरामध्ये असतात किंवा पुढे सुद्धा जे कार्यक्रम असतात त्या उत्सवांना इथं जायला पाहिजे रेशम हे आहे आपले ते गावामध्ये असतं आपलं गाव जो आहे तो मंदिरामध्ये लोकांना कारणास्तव ते जावं लागतं कार्यक्रमासाठी जावं लागतं ते लोकांना 1.5 किलोमीटरमध्ये जावं लागतं 1.5 किलोमीटर अंतर आहे ते जवळजवळ 12 ते 13 किलोमीटर तांबोशेहून आतमध्ये जावं लागतं एवढा परिस्थिती या ठिकाणी होती या पाणी भरत असल्या कारणाने आम्हाला पलीकडे जाऊन राहता येत नाही कारण आमची आर्थिक परिस्थिती तेवढी नाही या पाण्यामुळे सगळ्यात मोठा मला नुकसान झालेलं आहे ते म्हणजे 2022मध्ये आमचे वडील स्वतंत्र सैनिक असल्या कारणाने त्यांच्या योजनेतून मला नोकरीसाठी अपॉइंटमेंट लेटर आलं होतं परंतु दुर्दैव एवढं की ज्यावेळी जॉईन होण्याच्या वेळी मला मडगाव या ठिकाणी मला माझं पोस्टिंग होतं मडगाव कलेक्टरमध्ये आणि नदीला पाणी भरून राहिलं त्यावेळेला वर्षी एवढं 22मध्ये पाणी भरलं होतं 27 दिवस आम्ही पलीकडे अडकलो नदी सतत लोकांच्या संपर्काविना मला पलीकडे जाताच आलं नाही ठराविक मुदतीत मला तिथे कामाला नोकरीवर जॉईन होता आलं नाही
त्याच्यानंतर माझी आई जी तिचं वय आता नाही 47 वर्ष आहे, ही आजारी पडली. या सगळ्या व्यवहारामुळे तिला औषध पाणी व्यवस्थित देता आलं नाही. For the past 5 years, the Kanchi bridge has been submerged, leaving the villagers stranded without access to essential services. Students are unable to attend classes, and villagers cannot shop for groceries as no vehicles can cross the flooded bridge. Without proper facilities in the village, residents rely on the fire and emergency services for medical help. The Garg family has requested Chief Minister Dr. Pramod Sawant to assist the affected families by raising the height of the bridge, ensuring safe and uninterrupted access to the village. दरवर्षीप्रमाणे आमच्या ह्या न्हंयक अशेंच पाणी भरता. शाळेन आमकां वचूंक मेळना ना असोच पाणी भरल्यामुळे. तशेंच माझे गेल्या वर्साचे 2 पेपर रावले. हांव आतां सेकंड इयरान आसा, पण असो सतत पावस पडल्यामुळे लेट पावस पडलो, त्यामुळे माझे 2 पेपर रावले. ते आता पेपर हांव आतां ताचे 2 पेपर सोडयता जाल्यार म्हाका ते पयशे भरपाचे पडटले आतां. Global Konkani Forum has demanded all the MLAs to support the resolution of making Romi Konkani as the official language script of the state of Goa. The resolution was passed by Cruz Silva during the assembly session. The forum affirmed that this resolution should be supported as it is an attempt to protect the script and the language. The forum also mentioned that they desire to have it as a fundamental right as per the constitution and not merely to get grants. आता असेंब्लीत बाब क्रूज सिल्वा हाणें एक रेजोल्यूशन घातलेलें आहा तें 26 तारखेर आमकां जाय आमचे सगळे MLA जावं ते ऑपोजिशन जावं ते आमचे लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीचे MLA आहा 14 जण, हांच्यांनी सगळ्यांनी हें रेजोल्यूशन सपोर्ट केलें. हें रेजोल्यूशन कोंकणी भासो झगडपाचें हें काम आमचें न्हय, हें काम जावन आसा आमचें इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांचें. आनीक भोव करून आमचे जे इलेक्टेड लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीचे MLA आहा तांचें हें काम. आनी आमी कितें सांगता ताका मागून? आमी सांगता ताका आमचो हक आमकां दिया म्हूण. कित्याक आमकां लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज कम्युनिटी हांकां अंडर कॉन्स्टिट्यूशन 29(1) सांगता आमकां हक आसा म्हूण आमची स्क्रिप्ट आनी आमची भाशा आमची लँग्वेज सांबाळपाक. सो आमी कोणाचो फावोर मागोना हिंगा. आमी जें कितें आमचो कायदो आहा तो आमकां दी म्हूण सांगता. आनी हें लेजिस्लेशन पास करपाचो कायदो हे MLAचो. आनी हे MLAनी हें रेजोल्यूशन 26 तारखेर येता, तांकां सगळ्यांनी सपोर्ट करची गरज. गोंयकार तांकां पळयतले ते कशे भाशेन उलयता, कोण सपोर्ट करता कोण सपोर्ट करना. लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणजे फकत हिंदू क्रिस्तांवूच ना. इट इज नॉट अबाउट लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणजे ते धर्माचे वाटेन न्हू, ती मायनॉरिटी दुसरी, इट्स अ रिलिजियस मायनॉरिटी. ही लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी म्हणजे जे मनीस जावं ते हिंदू जावं ते कोंकणे क्रिस्तांव वा मुसलमान जे कोण रोमी बरयता तेंची मायनॉरिटी. आनी हितून जायत आमचे रोमी बरोवपी आमचे हिंदू भाव आहा लायक डॉक्टर मावसो, आमचो प्रजा सकट दांडे हाणें कितले बूक बरयल्या, आनी दुसरे आहा. सो ही सगळ्यांक धरून ही लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी. सो हें अशें धर्माचें अशें करूंक फावना. ते पयलीं तेंच्यांनी केलें, थोडे पॉलिटिशियन आहले उशीर मोनाचे, तेंच्यांनी लोकां मदें डिवायड घातली. पूण ना, आतां लोकांची मनां उजवाडल्या. आनीक फुडें तेमी पयलां आसतलें 36 वर्सांनी तेमी रोमीचो घोडो चिडून तिका काबार करून येवची पट्टी जायना. बिकॉज रोमी बाय नॅचरली आतां सगळींच नवी पिळगा जावं तो कोंकणो जावं तो क्रिस्तांव दे आर प्रो इंग्लीश एंड दे रायट इन दॅट मोबायलाचेर ते मॅसेज धाडटा. आमी देवनागरी यूज करना, आमी चडशे रोमीन बरयता आतां. सो दीस इज द ट्रेंड. ग्रामसभांनी हो आवाज चालूच आसा. एक ग्रामसभा उठटा आपणाक जाय आनी हो तांचो ताळो आनी तेंची लोकांची भावना आयकून हें काम लोकांची स्वप्नां पुरी करपाचें काम MLAचें. आनी ते तर ते करना. आमी ताका फुडल्या इलेक्शनाक घरा धाडटले. दॅट इज द ट्रूथ. हो फेर्नांदीस त्या दिसा विधानसभेत अधिवेशना वेळार आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें आमी रोमीक ग्रांट्स दिता, अनुदान दिता म्हणून. म्हाका दिसता सरकार आमकां अनुदान दिवन रोमीक अनुदान दिवन आमचेर कसलोच फावर करिना. कित्याक एक तर अशें आसूं येता हें अनुदान दिवन तो आमची तोंडां बंद करूंक सोदता, तुमी राजभास कायद्यांत रोमी मागो नाका. सो
हे एक कारण आसूं येता. पूण आमी रोमिंग खातीर आमी ग्रांट्स मागोना. आमी आमकां फंडामेंटल रायट अंडर 29(1) घटनेच्या 29(1) हाचे काम आमी हो फंडामेंटल रायट मागता. आता पळयात, सरकार म्हणटा आमी ग्रांट्स दिता रोमिंग, बरें आसा, पूण ग्रांट्स कितले दिता? हांगासर सुरवात जाता. गोवा कोंकणी अकॅडमी आसा ताका सरकार ग्रांट्स दिता 156 ए. सो आनी आता ही आमची रोमी बॉडी खासगी संस्था आसा ताका दिता 21.61 lakhs. ओके, त्याचे ते म्हणजे जे पडे गोवा कोंकणी अकॅडमी दिता त्याच्या परस ते 14%. दिस इज ओनली 14% ऑफ what देवनागरी इज गेटिंग इन ग्रांट्स. ओके, सुरवात हांगा जाता. डिस्क्रिमिनेशन करपाची सुरवात हांगा जाता. हांगा कित्याक इक्वॅलिटी ना? फुडें वचून आमी पळय देवनागरी इस्कॉलांत घातली, इस्कॉलांत शिकयता, रोमी ना इस्कॉलांत. देवनागरी शिकून भुरग्यांक फायदो जाला कसलो? सरकारी नोकऱ्यो मेळोवपाच्यो. मायनॉरिटीज आहात तांची भुरगीं परसां देवनागरी शिकून पडली, तांकां कोटीन वचूंक लागली. तायच ती सांडल्यान भुरगीं, तांकां नोकऱ्यो मेळना. तांकां नोकरे केले जाल्यार तुमी खंयच्या भाशेन शिकल्यात, तुमकां नगरी येता, हाचो वापर करता अशें विचारता. सो अगेन इट इज परत मायनॉरिटीचेर एक अन्याय. Mohit Kharangte for Herald TV. A burglary attempt was foiled at Velsau upon noticing by a fisherwoman who immediately called one of the shop's owners whose shop was being robbed. The fisherwoman waited outside the shop till the owner could arrive. The presence of the woman made the burglars run away. The burglars managed to open 3 shops, including the Velsau Sports Club, grocery shop and a tailoring shop. Social worker Roquezinho D'Souza demanded intensified police patrolling and tenant verification of migrants in the area. हे मुगेल भावाचे शॉप हंसकाचे आनी ताका 2 शॉप आहा. एक वेलसापाली स्पोर्ट्स क्लब आनी दुसरो एक टेलर आहलो, तो आतां ना संपलो तो. सो तेजे शॉप. आतां भावान म्हाका फोन केलो 5 सुमार आनी म्हणपाक लागलो आपल्याक शॉपाचेर येयलो. आपल्याक कोणें फोन करून सांगलो आपल्याक शॉप चोला म्हणून. मागीर आमी येयले हिंगा. आमी येयले जाल्यार पळयले जाल्यार हे सगळे एक अवचित म्हणजे तेगे लॉक कातून ना, ते सायडीचे सारके निकळ्यान काळा. सो हितून कितें दिसता किंवा एकलो चोर न्हू, हे एक 2-3 जाण पूण आसपा जाय. कित्याक तेजो सामान वयला, तेव्हा एक सिगरा पॅकेट पळोवं मेळ्ळा. सो हे सगळें जालां ते भाशेन. म्हणजे हे आमचे लोकल न्हू, कित्याक आमकां अशें दिसता कित्याक हें दुसरें शॉप आहा पयलें स्टार्टींग आहा तें कितले वर्सां जाले बंद आहा आनी सगळें खबर आहा तितून कांय ना. सो हें काम सगळें मायग्रंटांनी. ते मायग्रंट जेन्ना हे रस्त्याचेर भोंवताय रात दीस, तांकां कोण विचारना, तेंचें कांय वेरिफिकेशन ना. सो हेजेर आतां हें जालां कितें आनी मुखार जावपा नाका देखून आतां केस आयिल्लो पंचनामा करपाक रेल्वेचो. सो ताका हांवें सांगलां की आमी एक टायमार कितें केलें, आमी जायते युथां तयार केल्ले आनी जेन्ना रातीचे हे कोण 12 एका भोंवताय तांकां आमी पुलिशे फोन करून आपय धाडले आनी तांगे वेरिफिकेशन करून लायताले. आतां तशेंच आमचे जायती बस स्टॉप आहाय, तितून हे मायग्रंट येताय न्हिदताय. आमी चुरचुरे मगो अशें म्हणून आमी ओगे रावताले. पूण आतां आमी ते पुलिशे सांगलां जे ते मायग्रंट ते न्हिदले आमी तुमकां कॉल करतले आनी तुमी येयाय तेंगेलें वेरिफिकेशन कोराय, नाजाल्यार तें व्हरून तुमगे वेर्ना पुलीस स्टेशनार आमी बस स्टॉपाचेर हिंगा थिंगा न्हिदोन दिसले. कित्याक हें चड जालां आतां. हें तर इतलें बेगीन. आनी आमी देबडकर म्हणटाय जेन्ना आमची गांवची भयणी येवदान वयताली तेन्ना तें राती पळयलें सकाळीं ती मडगांवची वयताली तेन्ना पळयलें आनी भावा आमच्या फोन केलो आनी कोण जाल्यार म्हणटालो हें म्हाका कित्याक पडलां. दे हॅव टेकन म्हणजे बरें हें घेयलो तेणी, जबाबदारी घेतली. आमी काडजन तेंकांय देबर कर म्हणटा कित्याक तेणी भाव फोन करून सांगलें आनी भाव लोकडो येयलो आनी हें आमकां दिस पडला तशें. हांव सकाळ फूल 4:30 येतालें, तेका हांवें तेगे शॉप ओपन आहा तें चोयलें आनी हांव टर्न मारून परतून येयलें. थिंगसो हांवें तेका फ्रांसका फोन मारलो तुगे शॉप ओपन आहा मू आनी तो येवपा पासून हांव हिंग रावलें तर मागीर तो धांवलो कोण आहलो तो. म्हाका सकाळीं 4:30 एक फोन येयलो तुगे शॉपार कोण आसा म्हणून. जरी तर मुगे शेजाऱ्याक घेवन हांव रोखडो धांवन येयल्यार मुगे शॉप ओपन आसलेलें. मुगे
कॅश वयली थोडे आसलेले ते आनी गुड्स वयलो एपार आनी सायडीन दोनूय शॉप आसलेली ती बी फोडले लॉक काडले एकल्याचे सारकें ओपन केला आनी मुगे डॉक्युमेंट आसलेले थिंगा आतां हांव नोको मुगे डॉक्युमेंट केसले मुगे घराचे डॉक्युमेंट आसता हिंगा मुगे शॉपाचे आसता लायसन्स आसताय आतां हांव नोको मुगे तकली सारकी ना खंय पडल्याय वता त्या म्हाजी पुलीस रिपोर्ट दिला मुगे सेशन जाला म्हणून ते इन्क्वायरी करून गेले हेजे प्रकार मुगे डॉक्युमेंट कितले ते सांगतलो. The road at Baga near Tito's Lane caved in on Friday late night, creating a massive sinkhole. A soil tanker got stuck into the road while travelling. With the help of a crane, the vehicle was lifted. No casualties were reported. Caving of roads has become a common issue during the rainy season. This happens when it is not constructed with suitable materials. A similar incident occurred at Baga on Friday late night wherein the road caved in and due to this a tanker was trapped into the road. Soon help arrived and lifted the tanker out with the help of a crane. A massive sinkhole has been created due to the heavy rains and constant digging of roads. Baga Road is very popular to the tourist as it connects the way to prominent Baga Beach. The traffic has been diverted. San Jose de Ariel marched into the semi-finals of the second edition of the Father Bruno Letao Memorial Cup after thrashing Girdoli Club by 4-3. The tournament is organized by Union Club of Chinchini Villagers and was played at the Chinchini Church ground on Friday. San Jose de Ariel Club opened the score with a goal from Raymond Fernandez in the first minute. While battling the Girdolim's defense, Leo Gomines earns a free kick which gets scored by Raymond Fernandez, giving to 2-0 lead to San Jose de Ariel. In the 29th minute, Girdolim's keeper saves on-target shot of Bercel Vigas S. The first half leaves the Girdolim club behind with 2-0. In the second half, Girdolim plans to play the ball in the danger zone of San Jose de Ariel. After dribbling the defense, Girdolim's Moises D. Sa earns a penalty, scored by Ulrich Pixioto, reducing the gap by 2-1. Ariel scores 2 more goals through Bercel Vigas and Vanail Travasso in 30th and 31st minute to make it 4-1. Girdolim capitalized the defensive play of Ariel and scored 2 more goals in the 44th and 54th minute through Akram Yadwad and Mario Fernandez. The scores leave as 4-3. At the final whistle, Girdolim fails for equalize and Ariel wins the match. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.